एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आज शेतकारांक खूप आदार दिता आणि तेंचे पगले आमगेले प्रपोजल पावपा जाय. सकाळी आमच्या ऑफिसांनी पाले तळे शेतकऱ्यांचे असोसिएशन एज चेअरमॅन जो आसा बाब रोकोजीन हेणे एक लेटर दिले की एक म्हणजे खारें उदक येता आणि शेताक खूबशी काबार जाल्ली आसा म्हणजे पिड्ड्यार जाल्ली आसा. सो 2:15 सुमार तेंच्यांनी लेटर दितात. हांवें फोन केलो इमिजिएटली ताका की हांव येता आफ्टरनून येता म्हटलें इन्स्पेक्शनाक. मागीर तो बरें म्हणून आमी एमएलएकूय सांगता म्हणून आनी 3 सुमार इन्स्पेक्शन करया म्हणलें. आतां आमी इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आसा. इन्स्पेक्शनाक आमकां दिसलेलें आसा की जे कमी उणो पावस ह्या वर्सा खूब कमी पडला. त्या पावसाक लागून सलायनिटी जी आसा ती अजुनूय उरलेली आसा. ती सलायनिटी मागीर हाय टायडाचेर कितें आसा तर भितर येता न्ही शेतान उदक. सो तेज आनी जे सकयली जी शेतां आसा ती करपान येवपाक लागलेली आसा. सो ओनली बिकॉज ऑफ सलायनिटी हे वॉटर. सो हांवें तांकां सांगलां शेतकारांक सगळ्या की डॅमेज आसा पळय क्रॉप त्याचो फोटो मारा आनी आमच्या ऑफिसान एप्लिकेशन फॉर्म आसा तेवूय हांव तांकां दिता. सो एप्लिकेशन फॉर्म भरून दिया म्हणून. आमची अंडर शेतकरी आधार निधी स्कीम आसा. 40,000 पर हेक्टराक तांकां दिता. म्हणजे 1 स्क्वेअर मिटराची कोणाची डॅमेज जाला जाल्यार ताका 4 रुपयाच्या प्रमाणे आमी तांकां सबसिडी दिता. सो तेंची जाता इतके बेगीन हांव फॉर्मां घेतलो कलेक्ट करून जाता इतके बेगीन तेंचे केसीस प्रोसेस करतलो आनी जाता इतके बेगीन तांकां एसिस्टंट मेळचें म्हणून हांव ट्राय करतलो. सर खंय तरी तेंचो डिमांड आहा की एक रोड करपाचो बारीकसो 3 मिटराचो. हय आमची आनी एक स्कीम आसा कम्युनिटी फार्मिंग. तेज्या अंडर आमी आमचे डिफरंट स्किम्स आसा पळय न्हू ते घेवपाक जाता. तेज्या अंडर जशें तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला पळय न्ही जशें ट्रॅक्टर बीन व्हरपाक. सो वयच्यान सकयल्यान काय वयल्यान अशें दोनूय तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केल्ले आसा. तांकां सांगलां फायनल करा आनी फार्मर्सांची मेन म्हणल्यार एनओसी जाय. कित्याक ते शेतांच्यान वयता म्हटल्यार तेंच्या एनओसी शिवाय आमी कांय करूंक शकना. सो तेंच्यांनी आपलो जागो वयता रोडाक दिवचो म्हणून तेंच्यांनी एक एनओसी दिवपाची. ती सगळी फॉर्मेलिटीज करून तांकां डिटेल सांगलेले आसा एक्सप्लेन करतले आनी तेज्या प्रमाणे तांकां तसो जाय तसो तांकां रोड करून दितलो. जे तांकां एग्रीकल्चराचे जे मशिनरीज आसा ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टर जावं ट्रान्सप्लांटींग मशीन्स अशें आमी इजिली एक्सेस जावपाक तांकां रोडाक लागून बरो हेल्प जाता. पाली हांगासर आसा आनीक आयजच जे आमचे पाली तळे शेतकार आनी म्हाका एसोसिएशन जे आसा ताणें म्हाका एक कॉपी केल्ली एड्रेस टू झोनल एग्रीकल्चर करताली. म्हाका जो ऑफिसर हांगासर आसा तशेंच एसोसिएशनाचे चेअरमॅन आसा पंच हांगासर आसा शेतकार बी हांगासर आसा येयल्ले आसात. हांगा एक प्रॉब्लम म्हणल्यार आमकां आतांच आमी इन्स्पेक्शन केलां आनी इन्स्पेक्शनाक आतां पयलें ते बरोवणी आमची जी शेतां आसलीं ती करपोन गेल्या आनी करपोन गेल्या म्हटल्यार म्हाका दिसता एक खारें उदक जें आसा तें आमच्या शेतान पावलें आनी हे शेतान जी शेतां आहा ती आमची सकयली सगळीं शेतां सगळीं आमची पिड्ड्यार जाल्ली आसा. आतांच आमी पळयलां तुमी तो व्हिडियो बी काडला आसतलो आनी शेतां सारकी लोकांनी पिड्ड्यार जाल्या. हांव आमचे गव्हर्मेंटाक तशें आमचे जे डिपार्टमेंट जे आसा एग्रीकल्चर हेकाय हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन तांकां कितें कंपल्शन कितें मेळपाक जाय तें ताबडतोब तांकां दिवचें. कित्याक इतले आमचे कश्ट करून आमच्या शेतकारांनी शेतां रोयलेलीं पूण अकस्मात अशी तर पिड्ड्यार जाली जाल्यार लोकांचे जे कितें एफर्ट आसले ते आमकां मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट. ताका लागून जाता तितले बेगीन तुमी प्रोसेस करून ताचो जें कंपल्शन आहा तांकां दिवचें. तशें म्हाका डावट पडलो कित्याक हांव जाणा आमकां पयलींच्या भशेन चडसो पावस ना. आयज पळयलें कित्याक जेन्ना पावस पडटा तेन्ना जे खारें उदक येता तेन्ना मिक्सअप जाता आनी तेन्ना तितलें हें जावपाक ना. ताका लागून म्हाका दिसता हें खारें उदक आहलेलें तशें उरलें आमकां पावस पडलो जाल्यार तें मिक्स जावन तें शेत अशी जावपाक शकना आसलें. पूण तरी आसा आमी गव्हर्मेंटा लागीं मागता आमच्या डिपार्टमेंट आसा तें जाता तितले बेगीन ताका कंपल्शन दिवचें. गव्हर्मेंट आसा आमचे ऑनरेबल एमएलए बाबा आमचो पंच रेमेश न्हू ते 3 दीस जालो म्हजे पगलेन सांगता तें कितें तरी कर हे शेत मोवता तेका लागून आमचे ऑनरेबल एमएलए बाबा आमचो पंच बाबा रेमेश न्हू ते 3 दीस जालो म्हजे पगलेन सांगता तें कितें तरी कर हे शेत मोवता तेका लागून शेत सुकवला उदक बंद येयला तें तुमकां सांगिल्लें ताणें. जेन्ना हांव चयतालो म्हाका हितून इंट्रस्ट घेता सॅटर्डे संडे ऑफिसीस बंद. सो ताका लागून हांवें आयज सकाळीं एप्लिकेशन केलें झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसराक सीसी आमगेल्या ऑनरेबल एमएलए केलें आनी हांव जे बडकर म्हणटा आमच्या एग्रीकल्चर ऑफिसर महेश्वर ताणें म्हाका फोन केलो. आमी 3 वरांचेर एमएलएन फोन केला तें वचून थंय ताबडतोब इन्स्पेक्शन करूं.
तेणी 3 वरांचे न्हू आतांचे इन्स्पेक्शन दवरलें. सो हांव उपकारी तेंचो कित्याक इमिजिएटली विथीन सकाळी हांवें 12 दिलां आनी 3 वरांचें तेणी इन्स्पेक्शन केलां. आय एम रियली ग्रेटफूल टू युअर एग्रीकल्चर ऑफिसर आनी MLA कित्याक तेणें ताबडतोब इनिशिएटीव केलो आनी बाब हे आमगे पांचाड दुसरो पांच आहा जीम तेणी म्हजे जवळ नोंदरे हाडलें कित्याक हांव शेतां भोंवना आनी तो येवपा म्हणपा लागलो चल जाता ते भाशेन तें एप्लिकेशन कर आनी आपल्या हातान दी कित्याक आपल्याक कळपा जाय तुवें काम केलें म्हणून. बींग एज अ प्रेसिडेंट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी ताका लागून आतां कितें मुखावेलें काम आहा तें म्हाका जाय तो कॉपरेट जाताय एग्रीकल्चर ऑफिसर आनी तेणें म्हणलां की तूं फॉर्म दिता ती फॉर्म तूं घे लोकांक दवर आनी ताबडतोब तांकां दी कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आज शेतकारांक खूब आदार दिता आनी तेंचे बगले आमगेले प्रपोजल पावपा जाय. आतां दुसरें आमी प्रपोजल तुका ऑफिसर सांगतालो की रोड करुया म्हणून सायडीक आतां हे सायडी जाय ते सायडी जाय ते ट्रॅक्टर व्हरपाक लोकांक माथ्या हाडपाक डिफिकल्ट जाता. सो तेंय आमी प्रपोजल घाताय आमगे मिटिंगेक घेता आनी तुमचो उपकार मातशें म्हाका हेल्प करे आमगे शेतकारांक. सो काळजांतल्यान तुमकां मिडिया येयल म्हूण देबर कर म्हणटा कित्याक मिडियाचे आमी कित्याक दाखयताय दुसऱ्या एग्रीकल्चराकूय बी हेल्प जावपा जाय म्हणून. थोड्यांक कितें जाता सो कितें आमचें तर मिडियाचें कितें येयलें थोडा एलर्जीक आसता. सो अरे तुमी सगळे वेलसाचे जायते वस्त येताय मरे म्हणटाय आमगे येयना म्हणटाय. आतां तुमी वचना कित्याक तें तुमगेलें. सो ताका लागून आनी आमचें सगळ्याक कितें जाता ताका एलर्जीक आसा मिडियाचे येवपाक